काँग्रेसीच्या बिगर गांधी अध्यक्षाक गोंय धरून राज्या राज्यांनी मतदान वेंचणूक थरूर आड खरगे, वेंचणुकेत त्रुटीचो थरूर कॅम्पाक दुबाव, गोंयच्यान विजय भिकेची काँग्रेसीक चीट। ओएनजीसीच्या गेटीर पंचायत इन्सुलतार, ओएनजीसीच्या बेकायदेशीर बांदकामांचो इश्यू तापलो। पर्यटन मंत्री केप्यां बरोबर 4 मंत्री आमदार, केप्यां IT पर्यटनात रोजगाराचो विचार। सांग्यार 20 कोटी मोडून हँडीक्राफ्ट विलेज, गोंयांत कुणबी हस्तकला बिगर एफपीओचे उक्तावण, सरकारी कार्यावळींनी भोवमानाक आतां कुणबी शाल, मुख्यमंत्र्याचो उलो। जेटींचेर एलईडी फिशिंग करता म्हूण पुरावे मेळत जाल्यार थंयच्या संबंदीत अधिकाऱ्यांचेर कारवाय, नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकाराची शिटकावणी। जेटी जाग्यार घालून पंचायतींच्या थळाव्यांच्या हातात दिवच्यो, लोक उमेदी जातलो, कळंगूटचो आमदार मायकल म्हणटा वॉटर स्पोर्ट्स खंय थळाव्यांच्या हातात आसूनी। पिसुर्लेच्या मायनिंग डंपात भांगर ना, एक वेळ खंय डिटेक्शन लेवला परस उणें आसूं येता, गोंय सरकारान हायकोर्टा मुखार दवरलो एनालिसीस रिपोर्ट। क्रायम ब्रांचीची कळंगूट रेड, आंध्र प्रदेशाच्या 2 विद्यार्थ्यांक 70,000 रुपयांच्या गांजा सयत धरले। हलाल सर्टिफाईड प्रॉडक्ट हो अर्थीक जिहाद, एफडीआय एफएसएसआय आसतना हलाल सर्टिफिकेशन कित्याक, हिंदू जनजागृती समिती मागता हलाल उत्पादनांचेर बंदी। दाबोळे विमानतळार गोवा मायल्साचे टॅक्सी काउंटर सुरू, येरादारी मंत्री माविन गुदिन्होन केले उक्तावण। उसकय पालया रस्त्यार पडिल्ल्या लायटीच्या वायरीचो शॉक लागून बैल सोंपलो, लायन सापूच पोन्नी, मोठे अपकीर्त घडच्या आदी लायटीच्या खात्यान बदलची म्हूण उलो। देशात कोविडाच्यो नव्यो 2060 केशी, 26,000 वयर ऍक्टिव्ह केशी, फाटल्या 24 वरांत 10 सोंपले, गोंयांत 15 नव्यो केशी, 153 सक्रीय कोविड केशी। म्हापसा नगरपालिकेतल्या कामगारांक वैजकी भत्तो वाडोवचो, नगरपालिकेतले रिते पोस्ट जाता तितले बेगीन भरचे म्हूण मागणी, ना जाल्यार संपार वचपाची शिटकावणी। खुबशे लोक टॅक्स फारीक करूंक सोदिना, असल्यांक दाखल्यांची गरज पडल्यार पंचायतींनी देणे फारीक जायसर दिवचे न्ही दाखले, पंचायत मंत्री माविन उलयलो। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान झेडपींक खासा रोल दिवचो, झेडपी फंडांतल्यान वाड्या वाड्यांनी खेळा सुविधा दिवच्यो, झेडपी मतदानाक कमी प्रतिसादाचेर मायकल उलयलो। आप सोड म्हूण सीबीआय हाडटा दबाव, दिल्लीचो उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदियाचो आरोप, सीबीआयन आरोप न्हयकारलो। डीजीसीएची स्पायस जेट कंपनीक शिटकावणी, 8 दिसां भितर सगळ्या कार्यरत Q400 विमानांची इंजिनां तपासची, गोंया सावन फ्लाय जाल्ल्या विमानांत धुंवर, केले एमर्जन्सी लँडिंग। राहुल गांधीन भारत जोडो यात्रा थांबोवची, वेंचणुके खातीर हिमाचल प्रदेश, गुजरात राज्यांचेर लक्ष केंद्रीत करचे, काँग्रेसीचो खासदार सार्दिनाचो सल्लो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन 2 दिसांच्या पीएम किसान सन्मान संमेलनाचे केले उक्तावण, पीएम किसान येवजणे सकयल 16,000 कोटींचो 12वो हप्तो फारीक। बीसीसीआय अध्यक्ष सौरव गांगुलीक आयसीसी वेंचणूक लढोवंक मेळूंक जाय, पश्चिम बंगालची मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जीची मागणी, प्रधानमंत्री मोदीक चीट बरोवपाची दिदीची तयारी। जम्मू काश्मीर शोपियानात आतंकवाद्याचो ग्रेनेड हल्लो. उत्तर प्रदेशाचे 2 कामगार सोंपले. ह्याच वाठारात 2 दिसां फाटीं काश्मीरी पंडिताची केल्ली हत्या.